हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपोळजी आमच्या गोंया खातीर कोळसो हो गोंयचो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो. हो कोळसो कोणाक जावो तर हो कोळसो पॉलिटिकल जे पार्टीज आहा तांकां जावो. जे पॉलिटिकल पार्टी सत्तेचेर आसा तांकां हो कोळसो जावो. आयज आमच्या गोंयच्या सीएमांक कोळसो जावो. आयज आमच्या गोंयच्या सीएमांक डबल ट्रॅकिंग जाय. आयज जे कोल लॉबीक जाय, कसिनो लॉबीक जाय, बिल्डर लॉबीक जाय, हॉटेल लॉबीक जाय, तशेंच आयज गोंयांत जाता. आनी सीएम तांकां जाव तसो वागता. सीएम गोंयकारां खातीर ना, सीएम गोंयकारांचें हित चिंतपाक ना. सीएम फक्त जंगलां डिस्ट्रॉय करपाक, शेतां पुरपाक, आमचे हिल्स नश्ट करपाक, दोंगर काबार करपाक आयज आमचो सीएम बसलेलो आसा. अशें आमी कित्याक म्हणपाक शकता तर ईच एंड एवरी प्रोजेक्ट जो आमच्या गोंयच्या जनतेक नाका तो ताका जावो आनी मागीर तो जस्टिफाय करता. आनी वाडचो ना, आनी कोळसो वाडचो ना, कितें ही नाका जाल्ली कमिटमेंटां. आयज ह्या कोळशा खातीर पर्यावरण नश्ट जालां, मरीन लायफ नश्ट जालें. आयज आमच्या वेस्टर्न घाटांतलीं झाडां आहात ती सगळीं काबार जावपाच्या वाटेचेर आसा. ह्या आयज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जितली पर्यावरणाची नाशाडी केल्या ती हेच्या पयलीं केन्नाच जावंक नासलेली. आतां पळोवया खंयचे पॉलिटिकल पार्टीज हेका ओपोज करतात ते. कित्याक कोळसो हाडपी काँग्रेस. कोळसो काँग्रेसीच्या आशिर्वादान येयल्लो. मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून. तेचेर आयज दाजी साळकरान स्पश्टीकरण दिलें. दाजी साळकर म्हणपाक लागलो की फंड्सां खातीर तेणी तशें म्हटलेलें खंय, कितें फंड्स नासलेले म्हणून कितें तरी स्टेटमेंट दिलां. दाजी साळकर बाब, देव बरें करूं, तूं कोळशाक सपोर्ट केल्या बद्दल. तूंच तो मनीस आनी आमचो मुरगांवचो आमदार जे पब्लीक हियरिंगाक थंयसर कोळशाचो निशेध करताले. तुमी जेन्ना मरे MLA जायनात न्हू तेन्ना तुमी निशेध करतात आनी MLA जातकूच मागीर पलटी मारतात. लोकांकूय कळोंक बरें कोणाक कोळसो जावो, कोणाक डबल ट्रॅकिंग जायी. बरी स्टेटमेंटां करतात तुमी, कळ्ळें तुका. आयज ज्या पद्दतीन कोळसो हँडलिंग जाता आनी कोल पोल्युशन जाता, कितें कोविडाच्या टायमाचेर आमी कितले लोक मेले ते सुद्दां पळयले. आनी आयज जेन्ना डबल ट्रॅकिंग येता कितें जाल्यार हो सरकार आयज डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट करता. दॅट मिन्स तुमकां कोळसो जावो आनी गोंया हो तुमकां कोल कॉरिडॉर करपाक जाय सगळो टोटल. आयज सगळे कडेन जे तुमी आतां एक्सपान्शन सुद्दां केलां न्हू हे कोळशा खातीर. आतां फुडें तुमी जेटी डेव्हलप करतले. सावड्डेचो लोक थंयसर आतां बोवाळ मारता कितें. सो आयज हे फुडें आतां कंटिन्यू उरतलें कोळशाचें राजकारण. हें कोळशाचें राजकारण आयज ह्या 6 वर्सांत जर प्रमोद सावंतान जर आमकां कितें दिलां जाल्यार प्रमोद सावंतान आमकां फक्त दुयेंस आनी दुयेंस दिल्लेलें आसा. आयज तूं गोंय सांबाळूंक ना, तूं गोंय काबार केलें. हांव स्ट्रेट फॉर्वर्ड म्हणूंक शकता, तूं गोंय काबार केलें. तूं आमची झाडां नश्ट केलीं, दोंगर काबार केले, आमची शेतां काबार केलीं आनी आयज आमचे कोळशा खातीर हे तूं पर्यावरण नश्ट करपाक सोदता. ज्या वेस्टर्न घाट्सान सिंगल ट्रॅकाचेर इतले बिबटे मरतात, बाकीचीं जनवरां मरतात, कितें त्या जाग्याचेर तुमी डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता. लज दिसपाक जाय तुमकां फक्त आयज सत्तेचो माज येयला आनी तुमकां जाय ती डिसिजनां तुमी घेता. तुमी पर्यावरणाचो मात सुद्दां विचार करिना. आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, पयलींच सांगलां. पूण हे नॉनसेन्स डेव्हलपमेंट कोल लॉबी खातीर आयज तुमी शरणागती पत्करली मरे ते कोल लॉबी फुड्यान. ह्या कोळशाचो आमकां फायदो कितें आहा रे गोंयकारांक? कांयच फायदो ना. आयज ज्या पद्दतीन कोळसो हँडल जाता तांकां तुमी रिलीफ सुद्दां दिल्या मरे, तांकां टॅक्स रिलीफ दिल्या तांकां तुमी. कितें रे? सो आयज खंय ना खंय तरी हें बुरशें राजकारण जें आयज भारतीय जनता पार्टी करता हेचेर एक फूल स्टॉप हो लागपाक जायो. पूण तांकां ओपोज करपाक ऑपोजिशन जे पार्टीज आहा तेंचे कडेन कापासतात ना. तेंचे कडेन तेंची लायकीच ना तांकां ओपोज करपाची. कित्याक हेंची ओपोज करपाची स्टायल आमी पळयलेली आसा. आयज जर हांकां कोण ओपोज करता जाल्यार ते एक्टिविस्ट ओपोज करता. आयज ऑपोजिशन पार्टी सारकी सरेंडर जाल्लेली आहा हेंच्या फुड्यान. कित्याक सांग, हेंच्या इथे कांयच आयकोंक सोदिना आनी तुमचे कडेन प्रोटेस्ट करपाची कापासातूच ना. तुमी प्रोटेस्ट सुद्दां करतात तो नाटकीय पद्दतीन प्रोटेस्ट करतात. नाटक केल्लेल्या भशेन पब्लिसिटी खातीर प्रोटेस्ट करतात. तुमी मना पासून प्रोटेस्ट करिनात. कित्याक हे जे आयज आमी गोंयकार जे भोगता न्हू हे तुमीच पयलीं केल्लेलें आहा म्हणून आमी आयज भोगता. तुमी त्या टायमार ही मिस्टेक करूंक नासलेली जाल्यार आमी आयज भोगचे नासलेले. कितें पूण आयचे हे सरकार आहा तेचो हो फायदो घेवन आयज लोकांक फोंडांत घालपाक उठलेलें आसा. आयज खऱ्या अर्थान फोंडांत घालपाक उठलेले आसा. हांकां आयज ही डबल ट्रॅकिंग जे करूंक सोदतात ते वेस्टर्न घाट्सांसून ज्या जाग्याचेर कितलींशीं झाडां हे मारून उडयतले आनी लोकांनी हेच्या पयलीं सुद्दां चांदोर हेचो निशेध केल्लो तरी पूण सरकार आयकोंक ना. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जे प्रमोद सावंत डिसिजनां घेता न्हू ही गोंयकारांच्या हितान डिसिजनां न्हू. ही जी तुजी डिसिजनां आहा ही कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबीक तूं ऑलरेडी बेनिफीट दिलें. 6 म्हयन्याचें एक्सटेंशन आसलेलें तें 2.5 वर्साचें केलें. कितें त्याच्या उपरांत मागीर तूं आयज जी डिसिजनां घेता ती हॉटेल लॉबी खातीर. आमी सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज पळयता रिटेनिंग वॉल खंय बिचाचेर पावली आयज रिटेनिंग वॉल. कितें सो आयज खंय ना खंय तरी
खंय ना खंय तरी लोकांनी विचार करपाची गरज आसा की आयज ह्या सरकारान आमकां कितें दिलें. ह्या सरकारान आमकां आयज आमचें पर्यावरण नश्ट करून रस्त्यांचेर परिस्थिती पळय रे. जे सरकार बरे रस्ते दिवपाक शकना ते कांयच बरें करपाक शकना, कांयच बरें करपाक शकना. आनी ह्या सरकारान गोंयकारांचें जाल्यार कांयच बरें करूंक ना. फक्त ह्या सरकारान राजकारण्यांनी आपली पोटां भरलें कितें आनी फक्त भाशणां गोड गोड दिल्यात आनी कांयच ना. रुचीक भाशणां सारकी तुमची. ते भाशणांनी अंधभक्तांचें पोट भरलां आसतलें कितें आनी अंधभक्त काय केन्ना कसलो आवाज उठयना. अंधभक्त हॅपी आहा. जे देशभक्त आहा तेच फक्त उलयतात. आयज जे देशभक्त आहा तेच फक्त उलयतात. आयज सगळ्या गोंयच्या लोकांनी आमी पळय म्हादई खातीर झगडना, डबल ट्रॅकिंग खातीर झगडना. केन्ना झगडटले. आयज आमचे जमिनी हे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान सगळे मायग्रंट बिल्डरांक लाटूंक उठले, इन्व्हेस्टरांक लाटपाक उठले. आयज आमी धारगळी सुद्दां पळयता कितें परिस्थिती करून थेयल्या हेंच्यांनी ती. जर हे सगळ्यो ही नाटकां करतात आनी पर्यावरण नश्ट करतात, स्वताच्या स्वार्था खातीर आमचे जमिनी काबार करता, शेतां काबार करता, रानां काबार करता, दोंगर काबार करता, कितें वेस्टर्न घाट्स काबार करपाक आतां उठले जाल्यार आमी उलोवपाक जाय. आमी हांकां प्रश्न विचारपाक जाय. हे कोण व्हडले बापशेट न्हू, हांकां आमीच निवडून हाडले. आमी मत्तां मारून हांकां निवडून हाडले आनी आयज हांकां सत्तेचो माज येयला म्हणून हे आयज गोंय काबार करपाक उठले. ह्या सरकारान गोंयाक काबार केला. गोंयचें घट्टाण, गोंयचें निसाणटाण केलां ह्या सरकारान. कितें हे जे उलयतात न्हू हे फटींग उलयतात. एक नंबर फटींग लोक आयज जे बसल्यात थंयसर ते गोंयाक काबार करपाक बसले. लोकांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा. डबल ट्रॅकिंग म्हटल्यार गोंयची नाशाडी. डबल ट्रॅकिंग त्या वेस्टर्न घाट्सांसून येवंकूच शकना. कशी डिसिजनां तुमी घेतात आनी कशी परमिशनां दितात आमकां खबर ना. पूण तुमी आयज जे करूंक उठले हे आयज आमकां सारकें कळोन चुकलां की तुमी कोल लॉबी खातीर गोंयान कोळसो हाडपा खातीर खंयच्याय लेवलार वचपाक शकतात. कित्याक तुमकां ओडपाक जाय म्हणून. विचार करा गोंयकारांनो, विचार करा. उठा, जागे जाया.